नमस्कार, हांव निलेश वेळीप. पयरचे सुवातेर कितें जालें, पयर आमचें हॉस्पिटल लागून आमी गांवचे सगळे आमचे बरे मागपी सगळे नागरीक आमी हॉस्पिटला कडेन जमले आनी एक व्हडलें एजिटेशन केलें. आनी त्या एजिटेशना भितर थंय ठरयलें कितें की आमी खंय तरी एक मध्यस्थी करपा लागून आमचो ZP रुपेश देसाय तेणें तो स्वता येवन थंय मध्यस्थी केली आनी तेणें सांगलें कितें की एजिटेशन मुखार व्हरचे पयलीं आमी सीएमा कडेन ह्यो गोश्टी घालुया आनी सीएमा कडल्यान कितें तरी ठोस आश्वासन घेवया अशें म्हणून. म्हणजे रुपेश आमकां VDC मागीर हॉस्पिटलाची कमिटी आनी जे बरे मागपी आमचे जे कुळेगांवचे नागरीक आसा तांकां घेवन सगळ्यांक घेवन सीएमा कडेन घेवन गेलो आनी थंय लोकांच्या मागणेनुसार आमी सीएमा कडेन गेले आनी सीएमा कडेन थंय उतर येयलें की आमी डिमांड दवरले. आमचे थोडे जे थोडे मनीस म्हणल्यार हांव उलयलें तें सांगता की हांवें थोडे 3 मुद्दे मांडले. एक गजाल म्हणल्यार आमचे RMD जे हेल्थ सेंटर आसा ते PSC सेंटर जावचें, जेणे करून तेच्या लोकांक सगळ्यांक बेनिफीट जावचो आनी 24 तास हांगा डॉक्टर बाकीचे सगळे इक्विपमेंट सगळे उरचे अशें. दुसरी आमची गजाल म्हणटी आमकां एम्बुलन्स ही लोकांची सगळी मागणी आसलेली. ते आमचे एजिटेशन जालें ते दिसा मागणी जाली ती एम्बुलन्साची आमी गोश्टी केली. आनी तिसरी गजाल म्हणटी ह्या हॉस्पिटला खातीर एक म्हाजे दृश्टीन तो स्कॅम म्हणटा. कित्याक ऑलरेडी जो दुसरो आतां टेंडर काडला त्या टेंडरा भितर 3,17,34,514 असो तो टेंडर आसा आनी त्या टेंडरा भितर ऑलरेडी काम केल्लें तेंच काम परत घेतलां. म्हणून तें आमी दोतोरा मुखार आमी नजरेक हाडलें आनी आमकां दोतोरान हेजेर चवकशी करुया, हेजेर आमी हें करुया. आनी आमदारान थंय म्हणलें कितें तें शेड्यूल बीन कितें आसा तें पळोवया अशें म्हणून सांगलें. पूण तरी पूण हांवें परत नजरे हाडलें कितें आमदाराक सांगलें हांगा शेड्यूल पळोवतलो म्हणल्यार ऑलरेडी 8 कोटी जेन्ना पळय टेंडर काडलेलो त्या कामाक 8 कोटी भितर हें काम आसलेलें टेंडर हेजें लिफ्टीचें आनी परतूय टेंडर काडला तितून लिफ्ट म्हणून तुमी तें घालता आनी परत तो टेंडर काडटा. मागीर हितून कितें तरी घोळास सो दिसता आमचे सारक्याक. कित्याक हांगा पयशे टॅक्स पेयराक जे मेळटा तशें कित्याक कितें करपाचें ना. आमकां हॉस्पिटलूय जाय बेगींतल्या बेगीन आनी हांगा योग्य ते रितीन हॉस्पिटल जावचें अशी आमची इतलीच मागणी आसा. आनी हे तरेन आमी थंय मागणी मांडलेल्यो आनी ह्यो मागण्यो लोकांचे कडल्यान मागणी येयल्या कश्यो आनी हो आवाज केलो तो लोकांनी केला. हो कोणें तुमकां सांगपा म्हणल्यार हांगा हॉस्पिटला खातीर कमिटी काडलेली तेंचो फुडाकार ना. हांव त्या हॉस्पिटला खातीर खुद्द हांव आसा कमिटीचेर पूण तेंचो फुडाकार ना. हो लोकांचो आवाज. दुसरी गजाल VDCची जी कमिटी म्हणून आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेवना. कित्याक ते आसा इनवॉल्वमेंट आसा कळ्ळें तुका, पूण तेंच्यांनी फुडाकार घेवना, लोकांनी फुडाकार घेतला. हांगा पंचायत मंडळ जें आसा पळय तें टोटली निश्फळ जाले कडेन आसा. कित्याक निश्फळ जाले कडेन आसा हातूंत आमी तितून उल्लेख करून दिता. कित्याक 1 वर्स पयलीं हांवें पंचायतीक लेटर घातलेलें ग्रामसभेक ह्या हॉस्पिटला खातीर आनी हांवें जे पॉयंट मांडले पळय तितून भितर म्हाका सरपंचान आन्सर दिलें आमी पंचायत बॉडी सक्षम आसा म्हणून. आयज 4 वर्सां जायत येयली, आयज हॉस्पिटलाचो कांयच ना. 90% काम जाल्लें त्या पयलींचेंच काम जाल्लें आसा तें तशें आसा. आयज टोटली हांगा फेल जालेलें आहा, टोटली फेल जाले कडेन आसा तुमकां सांगपा म्हणल्यार. म्हणून इतले हे लोकांकूय खबर आसा म्हणून आयज लोक जागे जाल्या. लोकांनी हॉस्पिटला कडेन थंय एजिटेशन केल्लें आसा आनी हांव लोकांक वालोर दिता. कित्याक लागून लोकांक वालोर दिता, कशें जायना लोक 4 वर्सां तरी जागे जाल्या आनी हांव इतलेंच मागता आजून लूज सोडूं नाका. दोतोरान आमकां 6 म्हयने दिल्या पूण हांव 6 म्हयन्या भितर जावचें अशी आमची मागणी आसा. पूण तुमी लूज सोडपाचें ना. आयज हॉस्पिटलूय आमचें जावचें, आयज धंदो पोटाचोय धंदो आसा. हांगा सगळ्यांनी जागे जावपाची गरज आसा म्हणून इतलेंच मागता आनी सगळ्यांक मागता की सगळ्यांनी जागे रावन हें करचें इतलेंच. देव बरें. आनी एक तितून भितर एक मुद्दो आसा तो म्हणल्यार आमचो सीएमा कडेन जेन्ना आमी बसले पळय तेन्ना सीएमा कडेन आमचो VDCचो चेअरमॅनूय उलयलेलो आसा आनी VDCच्या चेअरमॅनान थंय मुद्दे सारके मांडलेले आसा आनी VDC चेअरमॅनान थंय दाखयलेलें आसा. आमच्या सरपंचान जी फायल हाडलेली ते फायली भितर VDC चेअरमॅनान थंय नजरे हाडलें की ह्या फायली भितर शॉर्टफॉल तेणें डॉक्युमेंट मेन्शन केल्लें आसा.
आमकांय आनी खरोच ते चेअरमॅनाक हांव वालो दिता कित्याक तेणी इतले बेगीन ती फायल वाचून तितून भितर कितें कितें त्रुटी आसा ते तेणें जाणून घेतल्यो आनी तेणी त्यो सीएमाचे नजरेक हाडल्यो ह्या फायली भितर शॉर्टफॉल फायली आसा म्हणून ह्यो गजाल्यो कित्याक आनी ह्यो जागृत रावोंकूच जाय आमी कित्याक हांवें तेजें काम पळयलां सातपलकराचें कित्याक आमी वांगडा जेन्ना बॉडी भितर काम केलें पळय तेजे भितर तळमळ पळयल्या इतली भितर तेणें फास्ट जेन्ना पळय ती फायल तेणें पळयली आनी तितून भितर तेणें त्यो त्रुटी पळयल्यो आनी तेणें दोतोरा फुड्यान त्यो नजरे हाडल्यो म्हणून हांव तेजेर देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हणून म्हाका त्यो कित्याक लागून हांव जागो जालो की म्हाका नजरे येयले की बाबा हेंच्यांनी हितून त्रुटी आसा म्हणटकीर हांवें त्या खातीर ते मुद्दे मांडले RMDचें हॉस्पिटल दवरलें काय आमचें मागीर मुखार परत जोडोवपाचें काय आमी म्हणून त्या खातीर हांवें त्यो हें केलां आनी खरोच हांव अशें करूनच आमी हें पळय म्हागेलो कोणा कडेन दुस्मानकाय ना जेन्ना गांव म्हणून जेन्ना पळय एक रावन जेन्ना मुखार वयता तेन्नाच त्यो गजाल्यो मुखार वयता हांगा कोणाचोय एकामेकाचो हें घेवन पर्सनल रिवेंज घेवन वचोन उपयोग ना कळ्ळें तुका म्हणून हांव मागतां की आमी आमची गांव आमची पंचायत म्हणून आमी मुखार या हांगा कसलोच कोणाचें पर्सनल हें घेवन वयचें न्हू हॉस्पिटल कोणा खातीर आमच्याच खातीर मागता आमी हांगा कोणा खातीर पर्सनल कोणा खातीर हें करिना पूण ह्यो गोश्टी हांगा अशी जाता हांगा म्हाका कित्याक लागून दिसता निलेश म्हणल्यारूच कोण वायट काय दिसता अशें म्हणल्यार सेपरेटूच दवरिता निलेशाक अशें जावचें न्हू हांव कोण व्हडलो असो समजना पूण म्हाजें जें कितें मनांत दिसता पळय तें हांव उलयतां आनी वायट खंय दिसता पळय बऱ्या कामाक सदांच फुडें अशें इतलेंच मागता देव बरें